आणि त्याची आवय देखून स्वता आयज सकाळी हाजे कडेन उलयला ते रिकॉर्डिंग आसा। आवय म्हणटा हय रे बाबा शाण्या कितें करूया, तो एकलो आमकां रांदून घालता न्ही, तोच जोडून हाडटा न्ही, ते देखून म्हणटा तेका देखून केला मरे तेणी, आतां आमी कितें करपाचें। ते सीएम पळय रक्षाबंधन जालें, तूं हांगा साकून हांगा राखी घातली, धाकली भुरगीं तितली जाणटे बायलांनी तुका राखी घातल्या, कितें अच्छे दिन आएंगे अच्छे दिन आएंगे। हे अच्छे दिन आयज भयण्यांचेर येवपाल्या, आमचे गोंयच्या चलयांचेर येवपाल्या। भावा भयणीचे नाते एक खूप पवित्र मानले वता, मात ह्याच नात्याक काळीमो फासपासारखी एक धक्कादायक घटना केपे वाठारांतल्यान मुखार येता। स्वताच्याच मायनर भयणीचेर एका भावान गेली सुमार 5 वर्सां बलात्कार केल्ल्याचो ताचेर आरोप आसा। संशयितान खंय हेर एक ल्हान भयण आनी एका व्हडल्या भयणीचेर लेगीत बलात्कार केल्लो म्हूण पिडितान आरोप केला। हे सगळे आनी सोंसपाक जायना म्हूण शेवटाक त्या चलयेन हो प्रकार एका फॅमिली फ्रेंडाक सांगलो, ज्या उपरांत ताणें विक्टिमाक समाज कार्यकर्ता ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनो हांचे कडेन व्हेले। त्या उपरांत पुलिसेंत कागाळ नोंद करून ह्या विशीं पुलिसांनी तपास सुरू केलो। मात स्वताच्याच भयणीचो असो छळ करपी मनशाचेर सक्तीची कारवाय जावची म्हूण ॲडव्होकेट प्रतिमा हांणी मागणी केल्या। 17 वर्साचे पीडित चली, एक 15 वर्साचे तर तिसरे हे 21 वर्साचे आसून तांकां न्याय मेळचो म्हूण मुखेलमंत्र्यांनी हातूंत स्वता लक्ष घालचें म्हणूनय ॲडव्होकेट प्रतिमा मागतात। आनी ही विल बी अरेस्टेड। हांव मागतां की केपें पुलीस स्टेशना कडेन हांव मागतां, मेल्सन कुलासो जो PI आसा ताजे कडेन हांव मागतां, बाब दामोदर जो आसा PSI ताजे कडेन हांव मागतां, बोंद्रे कडेन, की हे हाका म्हणटा ते पॉक्सो एक्ट लागता कित्याक ती मायनर आसा, दुसरे म्हणटा ते चिल्ड्रन्स एक्ट लागता, आनी सगळे सेक्शन लावपा जाय। सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला म्हणून, फिजिकली एब्यूज, सेक्शुअली एब्यूज, मॉलेस्टेशन, रेप, थ्रेट टू लायफ, टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर, सगळे एक्ट लागपा जाय, चिल्ड्रन्स एक्ट आनी तुजो पॉक्सो एक्ट। लास्ट सांगपा सोदता, इतलेंच न्ही, हाजेरूच करूं ना, ते धाकले भयणीचे दिवंक केलां। सो पुलिसान म्हाका सांगलां, PIन बायन म्हाका सांगलां की हाजी पयलीं आमी कंप्लेन घेतली आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन जातलें। तशेंच ते 14 वर्साची ताजी धाकली भयण आसा ताजे स्टेटमेंट रिकॉर्ड जातले, व्हडले भयणीचे देखून रेकॉर्ड जातले सगळे स्टेटमेंट आनी विथ एविडन्स ऑडियो देखून ह्या भुरग्या कडेन आसा। आनी ताजी आवय देखून स्वता आयज सकाळी हाजे कडेन उलयला ते रिकॉर्डिंग आसा। आवय म्हणटा हय रे बाबा शाण्या कितें करूया, तो एकलो आमकां रांदून घालता न्ही, तोच जोडून हाडटा न्ही, ते देखून म्हणटा तेका देखून केला मरे तेणी, आतां आमी कितें करपाचें। सो हांव मागता CMा कडेन, CM पळय रक्षाबंधन जालें, तूं हांगा साकून हांगा राखी घातिल्ल्यो, धाकली भुरगीं तितली जाणटे बायलांनी तुका राखी घातल्या, आनी रक्षाबंधन म्हळ्यार कितें, रक्षा प्रोटेक्शन दिवप। आनी तूं कोण जावन आसा, रक्षा मंत्री, तूं रक्षा मंत्री जावन आसा प्रमोद सावंत, तुवें त्या दीस खूब राखी घातल्या, तुवें दाखयला आपूण आदर करता, सन्मान करता, बट द ट्रू मिनींग ऑफ रक्षाबंधन इज राखी म्हणल्यार रक्षा करप भयणीची। आतां हांव म्हणटा ह्यो 3 जाण भयण्यो केपें कॉन्स्टिट्युएन्सींत रडपाक लागल्यात। आय एम शुअर दॅट दीस केस वील नॉट गो लूज। आय डोंट वॉन्ट एनी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स। म्हाका जाय तांकां न्याय मेळिल्लो, तांकां जस्टीस मेळिल्लें, बिकॉज ट्रूथ शूड प्रिवेल अँड जस्टीस शूड बी गिवन टू देम। आनी लास्ट सर BJPचो नाराज आसा कितें अच्छे दिन आएंगे अच्छे दिन आएंगे। हे अच्छे दिन आयज भयण्यांचेर येवपाल्या, आमचे गोंयच्या चलयांचेर येवपाल्या। विकसीत भारत म्हळ्यार डेवलप नेशन, हें विकसीत भारत, बेटी पढाओ बेटी बचाओ, हें बेटींचेर रेप जाता, बलात्कार जाता, तांचेर टॉर्चर जाता। प्लीज हांव मागतां की जी केस हांव घेवन आयिल्ली आसा आनी आतां ताजेर कंप्लेन रेजिस्टर करपाक लागल्यात, FIR जातली, ताका सर्च करून हाडटलें। दीस हॅज टू डेल्ट विथ सिरियसनेस अँड जस्टीस हॅज टू बी गिवन। नमस्कार, आमी केपें आसा, केपें मतदारसंघाक भितर आनी केपेंच्या पुलीस स्टेशनाचेर आसा। माणुसकीच्या नात्याक एक काळिमा फासणारी गजाल जी आसा ती केप्यां पुलीस स्टेशनाचेर रजिस्टर जाल्ली आसा। एक भावान स्वताच्याच भयणीचेर बलात्कार जो आसा तो केल्लो आसा आनी एक दुख्खद घटना जी आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा। आयज भयणी किंवा बाकीचे चली भुरगीं ज्यो आसा त्यो सुरक्षीत आसा काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो सरासरी निर्माण जाता। आतां पळयता आमी केपें पुलीस स्टेशनार जी केस रजिस्टर जाला, ज्या मनशाक अरेस्ट केला राती, तेजी जर स्टोरी आनीक बाकी जर पळयत जाल्यार ज्या चली भुरगीं जी आसा तेजीच भयण जी आसा तिणें हांगा कंप्लेन केल्ली आसा की आपल्याचेर रेप जालो म्हणून। आनी ही रेप केन्ना जाता, जेन्ना रक्षाबंधन, जेन्ना भावाचें एक हें आसता, जबाबदारी आसा की आपल्या
भयणीचें रक्षण करप आनी ह्या नात्यान राखी जी आसा ती भावाक भयणीची बांदता आनी हांगा जर पळयत जाल्यार उलटी जाल्लें आसा स्वताच्या जे रक्षण करणाऱ्या भावानच नराधम जावन स्वताच्या भयणीचेर रेप केल्लो आसा आनीक अशें म्हणलें वयता की हांगा सांगलें वयता की सुत्रा कडच्यान की हे वारंवार तेजे जाल्ले कारणान आनी ते खंय तरी ल्हान आसले कारणान आयज ही केस NGO जो आसा प्रतिमा कुतिन्हो जी आसा हेणी हाताळ्ळी आसा तेणी आवाज केल्लो आसा आनी ह्या घटनेक जर पळयत जाल्यार एक केपी भागांक भितर एक खळबळ माजली आसा आनी अशा नराधमाक ही कडक शिक्षा जावपाक जाय अशें प्रत्येकाचें म्हणणें आसा. कारण कशें आसा की जेन्ना भयण ही भायर सरता कामा वयल्यान कामाक वयता किंवा घर येता आसतरी भाव वाट पळयता आपल्या भयण केन्ना येतले कामाक किंवा आवय बापूय जो आसा तो आपल्या चली भुरगीं जेन्ना कामाक वयता ती घर केन्ना पावतली ह्या आशेन रावता ह्या हुस्क्यान रावता. पूण आयज अशी ही घटना जर पळयत जाल्यार भावाचेर कितपत विश्वास दवरपाचे जो असले नराधम आसा तेंचेर. म्हणटनी आयज पुलीस स्टेशनार जेन्ना आमी केपें येयले तेन्ना पळयलें जाल्यार ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनीक ताका प्रोड्यूस जे आसा ते कोर्टान करपाचें आसा. आतां हेजो केसीचो सखोल हे तपास आसा तो आमचो जे पुलीस स्टेशनाचे PI आसतले किंवा PSI आसतले हे करता आनीक आमी जेन्ना हें सांगतात तेन्ना सांगता आसतना सुद्दां आंगार जो आसा तो आंगार कांटो फुलता. कारण एक भयण आनी एक भावाचें नातें हें अशें आसपाक शकता काय कितें असो सरासरी प्रश्न जो आसा तो प्रत्येकाच्या मनाक जो आसा तो निर्माण जाता. आनीक ह्या घटनेच्यान खंय तरी सीख म्हण तशी मेळपाक जाय. आपली चली भुरगीं आसतली किंवा आपली भयण आसतली हेंची सुरक्षे खातीर प्रत्येकान वावरपाची आयज गरज आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर केपें.